कार्लो आकुटीस मिलेनियल फर्स्ट मिलेनियल सेंट अशें म्हणटा. आयची पिळगा जी आहा तातूंतलो पयलो भाग्यो आनी 15 वर्सांचो आसतना तो सोंपलो मारेकार दुयेंसाक लागून कॅन्सर. पूण सोंपचे पयलीं तेणें जें इतल्याच थोड्या वर्सांनी जें कितें केलां तें आयची जी युवा पिळगा आहा तांकां एक मोठो संदेश आनी एक मोठें इन्स्पिरेशन. जाल्यार तेणेंय बीन जें हें केल्लें तें आयची जी जावं आमची मिडिया कंप्युटर्स इंटरनेट आनीक ही सगळी आयची जी डेवलपमेंट जाता ती उजार करून आपलो भावार्थ परगटलो. आनी तेजो भावार्थ खरीच भाशेन मिसाचे बेटेचे जे मिरेकल्स आहात, जेजू खरेपणी त्या पवित्र संस्कारान आजीर आहा, ह्यो मिरेकल्स ज्यो जाल्ल्यो आहा इतल्यो त्यो सगल्यो बऱ्यो भाशेन डॉक्युमेंट करून दवरल्या. त्यो सोदपाक पयलीं आमकां जायते त्रास जाताले, पूण आयज जरी तर कोणाकूय जाणा जावपाक जाय मीस म्हणटा तें कितें आनी मिसान खरो जेजू आहा काय ती एक बेश्टी एक कला दाखयल्ली आहा हें जरी तर जाणा जावपाक जाय. कार्लो आकुटीस हाणें जो आपणाची वेबसायट तयार केल्या तातूंत ह्यो सगल्यो आख्ख्या संवसाराक वेगवेगळ्यो ज्यो मिलाग्री जाल्ल्यो आहा आनीक जेजू क्रिस्तान खरेंच दाखयलां की आपूण खरेपणी तातूंत आजीर आहा. आनीक बेश्टेंच न्हू, सायंटिफिकली प्रूफ सगळे सायंटिफीक प्रूफ्स टेस्टींग आनी हें केल्या उपरांत जो रिजल्ट निकाळ दिल्लो तें सगळें डॉक्युमेंट करून दवरलेलें आहा. ह्या पासत ही जी आतां एकल्या फिरगोजीनी एक पॅरिशीन जेन्ना वयता तेन्ना कितें भाशेन ह्या तरणाट्यां पासत अशें म्हाका दिसता. आनीक एक गरजेची खबर जी म्हाका सांगपाक दिसतली ती तेच्या भाग्योनपणाच्या कॅननायझेशनाच्या दिसाक तेची आवय आजीर आसली. खंयची आवय हें भाग गोडे फावो जावचें ना, कित्याक हो येद्दो व्हडलो भुरगो धाकटोसो भुरगो आनी इतल्या बेगीन ताका सांत म्हणून परगट केलो आनी ताची आवय थिंगा हाजीर आसली. आनी ती आवय म्हणटा आपणाक पासून आपल्या ह्या पुतान सेंट कार्लो आकुटीस ताणें साल्वार केला. आनी साल्वार म्हणल्यार आपल्या भावार्थाक आपूण तितली नेटान नासली म्हणटा ती, पूण हो पूत जेन्ना तेणें पयलो कुमन्यांव घेतलो, पयली मिसाची भेट जाली तेजी आनी पयलो कुमन्यांव घेतलो तेन्ना सावन तेणें निश्चय केलो की आपूण सद्दां मिसाक वयतलो. आनी देखून आवयक तेजे बरोबर ती मिसाचे भेटेचें हें सगळें जें आख्खें जी स्ट्रेंथ आनीक ब्युटी आहा ती समजली ती म्हणटा. सो त्या पुतान कार्लो आकुटीसान आपणाक साल्वार केली आपल्या भावार्थान. तेच भाशेन आतां एक फिरगोजेन जेन्ना कार्लो आकुटीसाची वेनरेशन जाता तेजी रॅलिकेची तें हेंच आमकां सगल्यांक साल्वार करपाक भुरग्यांक तरणाट्यांक भो करून ह्या आयच्या संवसारी माध्यमान भो करून साल्वार करपाक एक उरलें सांगपाचें तें म्हणल्यार तो व्हिडियो गेमर ते आयचे आमचें जनरेशन आहा तें व्हिडियो गेम्साचेर खेळटा आनी तोय बीन गूड व्हिडियो गेमर. पूण तेणें आपली व्हिडियो गेम करता आसतना ते व्हिडियो गेमीन तो आपूण तेजो गुलाम जावंक ना, पूण ते व्हिडियो गेम्स आसलो ताका तेणें आपल्या ताब्यान केलें आनी तातूंतल्यान बरें आसा तें दाखयलें. तर होच संदेश सगळ्या आमची युवा पिळगी आसा, तरणाटी आसा, भुरगीं आसा जेंकां उमेद आहा हे व्हिडियो गेम्साची कंप्युटराची तांणी तातूंतल्यान बरें करपाक शिकचें. थँक्यू फादर. देव बरें.